नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 3 दिसांच्या अमेरिकेचे भोंवडेर वचपा खातीर भायर सरतले. ते 21 ते 23 सप्टेंबर मेरेन अमेरिकेचे भोंवडेर आसतले. हे भोंवडे मजगतीं ते विल्मिंग्टनांत जावपी 4थ्या वर्सुकी क्वाड फुडाऱ्यांचे परिशदेंत वांटेकार जातले. प्रधानमंत्री मोदी 22 सप्टेंबराक न्यूयॉर्कांत भारतीय समुदाया कडेन संवाद सादतले. 23 सप्टेंबराक प्रधानमंत्री मोदी न्यूयॉर्कांतल्या संयुक्त राष्ट्र महासभेंत समीट ऑफ द फ्युचर हे परिशदेंत वांटेकार जावन उलोवप करतले. कारागिरांनी प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणेचो फायदो घेवन उद्देजक आनी वेवसायीक जावचे असो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारला. ते आयज महाराष्ट्रांतल्या वर्धांत स्वावलंबी मैदानार आयोजीत केल्ल्या प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणेच्या वर्धापन दिसाच्या सुवाळ्यांत उलयताले. परंपरे अंतर्गत सुरू आशिल्ल्या वेवसायांचे उत्पादन वाडोवपा खातीर 6.5 लाखां वयर लावार्थ्यांक आधुनीक उपकरणां प्रदान केल्ल्याचे प्रधानमंत्र्यांनी हे येवजणेच्या लावांचो उल्लेख करतना सांगले. हे येवजणे अंतर्गत कसल्याच हमी शिवाय 3 लाख रुपया मेरेन रीण दिता अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. फाटल्या वर्सा लावार्थ्यांक 1,400 कोटी वयर रुपयांच्या रिणाचें वांटप केल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. हे येवजणेंतले चडांत चड लावार्थी अनुसूचित जाती आनी जमातींतले आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्र्यांनी महाराष्ट्र सरकाराच्या 2 येवजणांचोय शुभारंभ केलो. हातूंत पयली येवजण तरणाट्यांचे कुशळटाय उदरगतीचें प्रशिक्षण दिवपी आचार्य चाणक्य कुशळटाय उदरगत केंद्र आनी दुसरी येवजण महिला स्टार्टअप्सांक आत्मनिर्भर करपी पुण्यश्लोक अहिल्यादेवी होळकर महिला स्टार्टअप येवजण ही आसा. हे कार्यावळी मजगतीं प्रधानमंत्री मोदी हांणी प्रधानमंत्री मित्र वस्त्र पार्काचोय बुन्यादी फातर घालो. हो पार्क पश्चिम विदर्भांतल्या अमरावती जिल्ल्यांतल्या 1,000 हेक्टर वाठारांत उबारतले. हे येवजणे वरवीं रोजगाराच्यो 1 लाखा वयर संदी उपलब्ध जावपाची शक्यताय आसा. नरेंद्र मोदी सरकारान कामगिरी, जापसालदारकी आनी निमाण्या मैलाचेर पावोवपाचें राजकारण देशांत हाडलां अशें केंद्रीय भलायकी मंत्री जे.पी. नड्डा हांणी आयज स्पश्ट केलें. नवी दिल्लींतल्या प्रसारमाध्यमांक आपल्या मंत्रालयाच्या यशाविशीं माहिती दितना नड्डा हांणी आयुष्मान भारत, प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजणेचो विस्तार करपाचो एक व्हड निर्णय घेतला आनी 70 वर्सां आनी ताचे वयर पिरायेच्या सगळ्या लोकांक आस्पावीत करपा खातीर सगळ्या लोकांची सामाजीक आर्थीक स्थिती विचारांत घेनासतना तांचो समावेश केला अशें नड्डा हांणी सांगलें. सुमार 4.5 कोटी कुटुंबांतल्या 6 कोटी ज्येश्ठ नागरिकांक 5 लाख रुपया फुकट भलायकी विमो लाव दिवपाचो हेतू आसा अशें तांणी सांगलें. फाटल्या 100 दिसांत सरकारान केल्ल्या जायत्या कल्याणकारी उपायांचेर मंत्र्यांनी उजवाड घालो. नीट UG 2024 प्रश्नपत्रिका फुटीर आनी चोरी प्रकरणांत केंद्रीय तपास ब्युरो CBIन पटना हांगाच्या नियुक्त CBI न्यायालयांत 6 आरोपी आड दुसरें आरोपपत्र दाखल केलां. भारतीय दंड संहितेच्या कलम 120B, कलम 109, कलम 409, कलम 420 आनी कलम 380 अशा वेगवेगळ्या तरतुदी खाला आरोपपत्र दाखल केलां. ते भायर ओएसिस शाळेचे प्राचार्य डॉ. एहसानुल हक आनी केंद्र अधीक्षक म्हणून नियुक्त केल्ले उपप्राचार्य मोहम्मद इम्तियाज आलम हांच्या आड भ्रष्टाचार प्रतिबंधक कायदो 1988च्या वेगवेगळ्या कलमां खाला ठोस आरोप केल्यात. बलदेव कुमार उर्फ चिंटू, सनी कुमार, डॉ. एहसानुल हक, मोहम्मद इम्तियाज आलम आनी हजारीबागचे थळावे पत्रकार जमालुद्दीन आनी अमन कुमार सिंग हांचे आड हे दुसरें आरोपपत्र दाखल केलां. हाचे आदीं CBIन अंदू 1 ऑगस्टाक 13 आरोपी आड पयलें आरोपपत्र दाखल केल्लें. नीट पेपर लीक प्रकरणांत आतां मेरेन वट्ट 48 जाणांक अटक केल्यात. अर्थीक गुन्यांव युनिट EOUन ह्या प्रकरणांत अंदू 5 मेक FIR दाखल केल्लो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आयच्यान दादरा आनी नगर हवेली आनी दमण आनी दीव ह्या केंद्रशासीत प्रदेशाच्या 3 दिसांच्या भेटीर आसात. उपराष्ट्रपतींची ही केंद्रशासीत प्रदेशाची पयलीच भेट. ह्या भेटीच्या पयल्या दिसा उपराष्ट्रपतींनी दमणांतल्या जामपूर हांगा पक्षीगृहाचें उक्तावण केलें. तशेंच जमप्रीन हांगाच्या भलायकी आनी निरोगी केंद्राक भेट दिली. फाल्यां उपराष्ट्रपती धनकर दादरा आनी नगर हवेलींतल्या सिल्वासा हांगाच्या नमो इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल एज्युकेशन अँड रिसर्चाक भेट दितले आनी विद्यार्थ्यां कडेन आनी प्राध्यापकां कडेन संवाद सादतले. तशेंच सिल्वासांतल्या वेस्ट झोन सांस्कृतीक केंद्रांत आयोजीत केल्ल्या भौशीक कार्यावळीक ते हाजीर आसतले. दनपारां दिवांतल्या थळाव्या पंचायतींच्या आनी पालिका मंडळाच्या वेंचून आयिल्ल्या प्रतिनिधी कडेन संवाद सादतले. 22 सप्टेंबराक उपराष्ट्रपती दिवांतल्या घोगला ब्लू फ्लॅग बीच आनी घोगला टेंट सिटीक भेट दितले.
प्रधानमंत्री आवास येवजण आनी दीव हांगा सांडपाणी शुद्धीकरण प्रकल्पाचे ते उक्तावण करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.